सध्याक आम्ही असं उसपकर जंक्शनाकडे येवपाचें कारण म्हणजे हांगासर तुम्ही पळयलां की एवरी इयर जे आसा हे पावस पडलो की हो रस्तो जो आसा हो फ्लडिंग जाता। त्या कारणान लागून डेप्युटी कलेक्टर वर्षा परब व भगत जे सर आसात त्याच प्रमाणे WRD चे सुदेश सर हे हांगासर पुराय इन्स्पेक्शन हांगासर ह्या रस्त्याचेर येयलेली आसा। आता आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की सद्याक WRD चे काम हांगासर कशा तरेन चल्लां पळय ते। कित्याक उसपकर जंक्शनाचेर जर पळयत जाल्यार आमी एवरी इयर पळयता की इतले ह्या रस्त्याचेर फ्लडिंग जाता। फाटल्या दिसांनी जो पयलो पावस पडलो आनी त्या पावस पडून जे फ्लडिंग जाले त्या टायमार आमी पळयलां की लोकांच्यो गाडयो हांगासर व्हांवून गेल्यो, लोक हांगासर उब्यानीच पडले आनी इतले लोकांच्या घरांनी उदक गेले, भरपूरशे नुकसान त्या लोकांचे जाल्ले आसा हे आमी ह्या जाग्याचेर पळयलेले आसा। त्याच कारणाक लागून डेप्युटी कलेक्टर आयज स्वता हांगासर ह्या जाग्याचेर इन्स्पेक्शन करपा खातीर येयलेली आसा। मॅडम आयज उसपकर जंक्शना कडेन तुमी इन्स्पेक्शनाक येयली, इन्स्पेक्शनाचें एक्झॅक्ट कारण आयज कित्याक ऑलमोस्ट आता 2-3 दीस उरले रेड अलर्टूय ह्या पावसाचो काम केला ते। मॅडम आता कितें फर्स्ट प्रायोरिटीचेर काम हांगासर पूण जशें आतां उदक फ्लडिंग जाता तेजेर हां मॅडम ओके। म्हाका खबर ना पण आता जेन्ना क्रॉस जाले तेन्ना कळ्ळें की ती येयल्ली म्हण इन्स्पेक्शनाक। म्हाजें इतकें सांगपाचें आसलें की हे जे उसपकराचे जंक्शना फुडें अलीक्रॉस हॉस्टेल आसा पळय थंयसर एक कलवट आसा जे वर्साच्या वर्सा भरता आनी आमच्या घराक फूल भरता उदक भरले की रस्तो डायरेक्ट येता, डायरेक्ट उदक भितर येता। आनी आतां ते कलवट कावन्सिलरान 2 फावटी ते माती काडून व्हेल्लेली कावन्सिलान म्युन्सिपालिटीन 2 फावटी माती करून येयली। पूण आतां जाता कितें ते फूल माती येता ती एकदां एक सोल्युशन तेका एक परमनंटली करपाक जाय। कितें जाता राती आतां जेन्ना उदक भरलें तेन्ना आमचे काका काकी रातभर न्हिदूंक ना कित्याक उदक भितून येतलें कितें येतलें कांय कळना न्हू। सो एक अशी रिक्वेस्ट आसा सगळ्यां कडेन एक्झॅक्ट उदक भरपाचें कारण कितें, प्रॉब्लम कितें आहा उसपकर जंक्शना कडेन? सगळो फ्लो सकयल येता आमचे लो लायिंग जाता सो त्या कारणान सगळो फ्लो जो ह्या गटरांसून जो येता पळय ह्या व्हाळांसून तो थंय ना थंय वाट ना वचपाक। तुमी सुद्दां चॅक करूं शकता इतक्योच वाट आसा, इतक्यो फ्लोआन जेन्ना उदक येता तें वयर सगळें येता रस्त्यार आनी फूल भरता आनी ड्रेनेज आमची मातशी खूबच ओल्ड आसा सो त्या खातीर लोकांक त्रास जाता सगळें। आयज आमी पावल्या म्हापसा खोर्ले उसपकर जंक्शना कडेन। म्हापसा खोर्ले उसपकर जंक्शना कडेन हांगासर आयज येवपाचें कारण म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की एवरी इयर जसो पावस पयलो पडलो की हे जे जंक्शन आसा उसपकराचें हांगासर वॉटर लॉगिंग जाता आनी फ्लडिंग जाता। अंदूच्या पावसान जेन्ना पयलोच पावस पडलो तेन्ना आमी पळयलां की भरपूरशें उदक ह्या रस्त्याचेर येयलें, सगळें उदक जालें ह्या उसपकर जंक्शना कडेन, वॉटर लॉगिंग जालें आनी इतलें फ्लडिंग जालें की लोकांच्यो गाडयो हांगासर व्हांवून गेल्ल्यो आमी पळयलेल्यो आसा। जो लोक हांगासर रस्त्याचेर उबो रावलो तो सुद्दां उब्यानीच हांगासर पडलो हे आमी पळयलेलें आसा। इतले हांगासर लोकांक त्रास जाले, फक्त इतलेंच न्हू तर लोकांच्या अचानक घरांनी उदक भितर सरोन तांचें भरपूरशें नुकसानूय जाल्लें आमी सद्याक पळयलेलें आसा। कशा तरेन ते लोक आसात पळय आपल्या घरांतलें उदक काडीत असले तेंचे कितलेशें नुकसान जालें हे आमी तुमकां व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दाखयलात। तर आयज ह्या कारणाक लागून उसपकर जंक्शना कडेन डेप्युटी कलेक्टर वर्षा परब व सुदेश सर WRDचे व बाकीचे जे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जी आसा ती आयज हांगासर ह्या जंक्शनाचेर सद्या इन्स्पेक्शन करपा खातीर येयलेली आसा की कशा तरेन हो सुटाव करचो म्हणून। आयज सकाळी जर आमी पळयत जाल्यार हो जो व्हाळ जो आसा ह्या व्हाळाची जी माती आसा पळय ती तेंच्यांनी काडपाचो आयज सकाळच्यान तेंचें काम चालू असलें JCBच्या मदतीन। आनी जो एक सायडीचो जो गटर आसा त्याची सगळी माती भरलेली ती माती तेंच्यांनी आयज उपसून काडलेली आसा। टोटल अर्दी एरिया तेंचे सद्याक क्लियर केल्ली आसा आनी हेच इन्स्पेक्शन करपा खातीर आयज डेप्युटी कलेक्टर वर्षा परब व बाकीची WRDचो जो स्टाफ आसा हो ह्या जंक्शनाचेर सद्याक पावलेलो आसा। आमी आतां तिच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की आयज तिणी जे इन्स्पेक्शन केलें डेप्युटी कलेक्टरान त्या इन्स्पेक्शनाची पुराय कितें अपडेट आसा पळय ती आमी तिच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया। अशीच अपडेट तुमकां आमी उसपकर जंक्शना कडेन इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा डेप्युटी कलेक्टरा कडसून तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।